गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आणि आम्ही बी बरी आसा एकदम मस्त अशी. तर आयज आसा फ्रायडे आणि सकाळची न्ही आता 11:15 सुमार जाला. आणि तुम्ही म्हणटली ॲज युजल डेली रुटीनाचेर व्हिडिओज आसा पळय तो चालू केला म्हणून. हय, व्हिडिओज आसा पळय तो डेली टायमार म्हाजो युजल असो टायम हो व्हिडिओज आसा पळय तो स्टार्ट करपाचो. बट काम न्ही ऑलमोस्ट अर्दान सुमार जाल्लें आसा. अर्दाच्याहून चड काम जें आसा पळय न्हू तें जाल्लें आसा म्हाजें. आतां डेली रुटीनाचें तें जालें. झाडप पुसप, ब्रेकफास्ट, न्हावप धुवप तें सगळें जालें. आनी तेच्या भायर आयज आमी न्ही किचन जो आसा पळय न्हू तो डीप क्लीन करपाक घेतला. तुमकां तर खबर आसा बाकीचें जें कितें क्लिनींग एंड ऑल आसा पळय न्हू तें सगळें जाल्लें आसा. फक्त किचनाचीच डीप क्लिनींग उरलेली. सो एकदां किचनाची डीप क्लिनींग केली म्हणटकीर हांवें हुस्को ना न्ही हें करपा जाय तें करपा जाय अशें म्हणून. बाकीचें सगळें जाल्लें आसा. मागीर थोड्योश्यो खुर्च्यो चार धुल्यो की काम जालें. मागीर तें जें वयल्या वयर कितें काम करपाचें अशें मागीर चवथीक थोडे दीस आसा म्हणल्यार वयल्या वयर निवळ करपाचें, बाजार करप तेच कामां मागीर उरतलीं. सो क्लिनिंगाचें ऑलमोस्ट सगळें जातलें काम. तर सकाळी उठली आनीक कामाक लागली. हो आशिल्लो न्ही घरा कडेन तेका लागून. म्हण ॲक्च्युली कालच डिसायड करून दवरलेलें आमी की आयज जो आसा पळय न्हू तो किचन डीप क्लीन करया म्हणून. आनी किचन डीप क्लीन करप म्हणल्यार माथ्यार व्हडलो पेज. तुमकां तर खबरच आसा. म्हळ्यार म्हाज्याच घरान न्ही तुमच्याय घरा बी सेम सिच्युएशन. किचन जो आसा पळय न्हू तो क्लीन करपाक घेवप म्हणल्यार नाका शेवट जाता. कित्याक किचनाक जितलें कचपट आसता पळय तितलें आनी खंयच ना. सो ही सगळी हालत जी आसा पळय न्हू ती पळोवन तुमकां अदमास येयलो आसतलो की कितली टायर्ड जाल्यात ती. तरी बरें हो आसता एवरी टायम केन्ना अशें कितें आमी क्लिनींग बी करता पळय न्हू तेन्ना हो आसता. सो तेका लागून इतलो व्हडलो असो स्ट्रेस असो येना. बट दोगांयनी केल्यार सुद्दां कामां ही जायत ना. आतां सकाळीं आमी 9:30 लागलेली, आतां 11:30 सुमार जावपाक येयली. 11:15 11:30 समथींग. बट तुमी चिंतात आतां म्हळ्यार अर्दानच काम जालां. जें कितें काडलां पळय तें सगळें आतां परत धुवन पुसून लावपाक जाय. आनीक खूब जाणांनी म्हाका कमेंट करता. तर ते पयलीं तुमचो म्हटल्यार हें जो आसा पळय तुमकां एक तिकळी पडली म्हाजी. तुमच्या मायंडान एक क्वेरी आसा ती पयलीं सॉल्व करता की अशें करून क्लिनींग करता आसतना बी हो आसता न्ही म्हाज्या वांगडा. सो तेका लागून म्हाका खूब जाणां कमेंट करता की तुजो घोव कामाक वचनाका म्हणून. म्हळ्यार हेल्प करता न्ही तुका अशें म्हणून. ती आतां अशें म्हणना की नेगेटीव हेणेच विचारता अशें म्हणून. बट करता कमेंट. खूब जाणां विचारता की तुजो घोव कामाक वचना तुका हेल्प बी कसो करता तर तो कशें पॉसिबल जाता काय म्हणून. तर तो कामाक वचना इन सेन्स अशें की तो 9 to 5 जॉब करना. सो तेका लीव घालपाक जाय, हें घालपाक जाय तें टेन्शन ना. तो बिझनेस करता आपलो. खूबदां हांवें सांगलां की तेजो रियल इस्टेटाचो बिझनेस आसा, प्रॉपर्टी डिलींग एंड ऑल तें सगळें तो पळयता. सो तो आपल्या मर्जी का मालीक म्हणटा पळय न्हू त्या भशेन जाय तेन्ना येवपाचें जाय तेन्ना वचपाचें. सो तेका कांय प्रॉब्लम ना. सो जेन्ना पासून कितें तेजे कडेन फ्री टायम आसता पळय न्हू तेन्ना तो म्हाका हेल्प करता घरांतल्या कामाक. आनी म्हाका न्ही धुल्लाची एलर्जी आसल्या कारणान हेल्प हो जायच पडटा. एकल्यान सगळ्याच्यान परतून घालूं जायना. आतां हे सगळे बाकीचे जे जितले क्लीन केला पळय न्हू हॉल म्हणा, बेडरूम म्हणा, बाकीचे सगळे. सो तितून म्हाका तेणें हेल्प करून बसून म्हाका खूब अशें धुल्लाची एलर्जी आसल्या कारणान प्रॉब्लम जालोच एक्चुली. बट इतलो ना. तेका लागून तो कितें करता झाडून बिडून वयर धुवपाचें जें आसता पळय न्हू तें सगळें तो करता. हांवें धुवन पुसून काडपाचें तें सगळें काम करता. सो आतां किचनांनी तशें तेणें म्हाका वयर झाडून बिडून दिलें. आनीक अजून चालू आसा. हांवें ती सगळीं आयदनां डेली युजाचीच आयदनां आनी थोडी जी आसता पळय ती रॅरली युजाक आमी वापरता. केन्नाय कोणी येयल्यारूच काडपाची. तें बी सगळें हांवें न्ही धुवन आतां दवरलां. थोडे बॉक्सांक बी जे आशिल्ले पळय ती बॉक्स बी वयल्या वयर पुसल्याची चवथीक आमी वापरपा ना. आमकां खबर आसता न्ही. आतां फॉर एग्जाम्पल ग्लासाचे जे ग्लास आसता पळय ते बीन चड यूज जायना. कित्याक आमी पेपर ग्लास यूज करता जावं प्लास्टीकचे ग्लास आसा ते यूज करता. आनी अशें जेन्ना गडबडीचे टायम आसता पळय गडबडीचें काम आसता चवथीक बी मागीर सामकी गडबड न्ही तेन्ना हांव ते ग्लासाचे बीन चडशे आयदनां युजाक काडना. ग्लास म्हणा, टी कप म्हणा, ज्यूस ग्लासीस म्हणा काडना. जे पळय सिरामिकाचे एंड ऑल आसता पळय तसलेच काडटा. कित्याक ते मागीर गडबडीन धुता आसतना जावं वापरता आसतना मागीर एकामेकां आपटून फुट्टा बिट्टा न्ही तो आनी वावर मागीर अशें म्हणून. सो आनी मोस्टली न्ही अशें करून देवाचें कितें काम आसता पळय तेन्ना हांव स्टिलाचीच प्रिफर करता. म्हाजे कडेन बारीक कपां आसा च्या बी दितली जाल्यार अशें करून. सो तेच सगळें तर काडलां भितर करता हो दाखयता तुमकां. सो थोडीशीं आयदनां हांगासर न्ही धुवन किचनाक घातल्या. सो हांव पळयात पसारो हांगासर घातला. हें सगळें धुवन हांगासर सुकपाक घातलें. जी रॅरली यूज करता आतां चवथीक बी जाय पडटली पळय न्हू ती. हे सगळे डबे बिबे काडून दवरल्या. आयदनां सगळीं हें सगळें खाली केलां. हें न्ही आतां हांव सद्या पुसोवन घेतालें आनी वयर बी सगळें क्लीन केलें. सो हें पळयात
सो हे पळय ते सगळे काढून हेवटेन तेवटेन उडयला आनी हे पळय हेणे टायल्स बी पुसून काडले. आतां फक्त न्ही घासले सोमतेच. स्कॉच ब्राईट जे आसता पळय न्हू तेणे सोमतेच घासून काडले टायल्स. मागीर वयल्या वयर कपडो मारपाचो न्ही अशें म्हणून. ते सकयल्ले जे कितें आसा पळय न्हू तेच सगळें उरलां. सो हे सगळें क्लीन करून घेता. आनी किचनाचे इतले रमट हे पळयात हेवटेन तेवटेन सगळें अशें करून सगळें. सो आनी ही आयदनां काडल्या. आतां तुमी म्हणटली अशें दाखयता सकाळच्यान शूट करूं नाका म्हणून. तर ना, क्लीन करता आसतना आनी कांय शूट करूं ना. कित्याक की डेली तुमकां क्लिनिंगाचे व्हिडिओ पळोवन बी बेजार येतलो. कितें डेली क्लीन करता तें दाखयतलें. तुमच्या सगळ्याच्याच घरान क्लिनिंगाचें काम जें आसा पळय तें चालूच आसतलें. सो तुमी घरानूय तेंच काम करता, हांवूय तेंच दाखयता, बेजार न्ही अशें म्हणून दाखोवना हांवें. सो हें सगळें काडून घेतलां. आनी टायम पळय 11:30 जावपाक गेली. तर हो आसा न्ही करून घेता. हे म्हळ्यार हो एकलोच करपाक पडटा आनी हांव व्हिडिओ शूट जे आसा पळय ते करीत उरतलें. सो हें सगळें पयलीं करून घेता, जाग्याच्या जाग्यार दवरिता. मागीर जेवणाचें करपाक जाय. सो मेळटा मागीर तुमकां. गुड इवनिंग. सांजची न्ही आतां 4 जाली तुमी पळोवपाक शकता. आनी सकाळी जो व्हिडिओ हांवें स्टार्ट केल्लो पळय न्हू तेका मागीर कांय कंटिन्युएशन एंड ऑल कांय केलेंच ना. कित्याक की इतली टायर्ड जाली फेस पळोवन. तुमकां कळत आसतलें सकाळीं न्हावून न्ही माथ्यार न्हाल्लें हांव आयज सकाळीं उठचे उठून. सो माथ्यार न्हावून जे कामाक लागलेले पळय न्हू केस तशेंच ओलेच घट्ट बांदून. सो तकली न्ही सामकी जड जाली. आनी हें सगळें जें किचनाचें काम आसा पळय न्हू तें सगळें करता म्हणल्यार आमकां जेवपाक 2:30 समथींग जाली. 2:30 कितले जेवले रांदून बिनून. कांयच केलें ना. शीत केलें, नुस्तें घेतलें बांगडे काम करता करता भायर वचून. बांगडे म्हळ्यार बारकेल्यो बांगडुल्यो 100 रुपयांक 4, खूब म्हारग नुस्तें. तें घेतलें, तें भाजलें. आनीक हुमण आशिल्लें कालचें तेंच खाल्लें. आनी कांय करूं ना. म्हणल्यार काल हांवें करता आसतना चड हुमण करून दवरलेलें. कित्याक मातशें चड इन सेन्स मातशें इल्लेशें एक्स्ट्रा की आयज काम करतलें खबर आसा न्ही मागीर रांदपाक बी टायम मेळचो ना म्हणून तेका लागून. आनी सगळें केलें, चेंज केलें, परत न्हावन धुवन हो बी न्हालो बिलो सगळें आनी जेयली मागीर आमी. आनी आतां तकली बी अशी दुखता. आनी इतले दीस कंटिन्यू क्लिनींग काम करून बॉडी इतली सारकी फुल्ली एग्जॉस्ट जाल्या. कांयच बॉडीक जिवूच ना असो. इतलें हें जाता सारकें. सकाळ फुडें उठपाकच जायना ह्या दिसांक. काल बी आमी 7:30 उठले, आयज तर 7:45 उठल्या. ते बी जबरदस्तीली, कशेंच उठपाक जायना. हो उठटा मागीर तेच्या फाटोफाट हांव उठटा अशें करून कशें जायना. इतले बॉडी ह्या दिसांक सामकी टायर्ड जाल्या. आनी फायनली आयज आमच्या हातींतल्यान म्हणल्यार अशें जें कितें डिसायड केल्लें पळय क्लिनिंगाचें तें काम सगळें जालें. आयज फायनल किचन क्लिनींग आशिल्लो, डीप क्लिनिंगाचें तें केलें. म्हणल्यार डीप क्लिनिंगाचें जें कितें कामां आशिल्लीं तीं. आनी भायर आतां खुर्च्यो धुवपाचें काम चालू आसा. हो धुवपाक लागला, दाखयता तुमकां. सो हें पळय कोणागेर ह्या टायमार धूप घातलें रे 4 सुमार. सो हांव हांगासर आतां खुर्च्यो धुयता. तर चड ना, 6 खुर्च्यो ह्यो. 1 2 3 4 5 6 बसून न्ही 5 खुर्च्यो. तर त्यो धुवपाच्यो. हो गेला धुवपाक. म्हाजी तकली असली उसळटा सामकी, कितें जाता म्हणून कळना तकली. आनी म्हाजें आतां व्हिडिओचें काम आसा थोडेंशें. तर आतां हें बेगीन करून काडपाचें आनी मागीर तें करपाचें. पावस बी ना सद्याक तरी, मातशें वत अशें आसा. मदीं वत मदीं पावस येता. तो सायलंट तरी कर. मदीं वत मदीं पावस अशें येता. पळोवया घेतलें म्हणल्यार करपाक मेळटा तितलें म्हणल्यार करपाचें. आनी हें पळयात आमचें सगळें क्लिनिंगाचें काम जें आसा पळय तें जाल्लें आसा. आनी हेका पळय. सो खुर्च्यो धुवपाचें काम, झाडां धुवपाचें, गॅलरी बी धुली सगळें, टायलिंग धुलें, हॉलांक सगळें क्लिनिंगाचें काम केलें. आनी देवा रुमांतलें भितरलें मातशें फायनल क्लिनींग जें आसा पळय न्हू तेंच उरलां. म्हळ्यार सगळें क्लीन आसा, फक्त मातशें एक वयल्या वयर क्लीन करपाचें. तें आनी 1-2 दीस आसा. मागीर तशेंच न्ही हें सगळें जें क्लीन केलां पळय न्हू तें परत करपाकच जाय. 1-2 दीस आसा म्हणल्यार वयल्या वयर कपडो हो मारपाकच जाय न्ही. आतां इतले दीस पयलीं आमी डीप क्लिनींग केलां म्हणल्यार उरचें ना. आतां आयच्यान चवथीक 8 दीस म्हणटा तशें उरले. आयज शुक्रार. सो नेक्स्ट सॅटर्डे म्हळ्यार फ्रायडे टू फ्रायडे 8 दीस उरल्या. सो इतलें जावचेंच ना. मातशें वयल्या वयर क्लीन हें करपाकच पडटलें न्ही ह्या रितीन. आनी किचन बीन जसो आशिल्लो पळय न्ही तसोच केला क्लीन करून. हें सगळें वयर बी लॉफ्टार बी सगळें क्लीन केलें. सगळें हें करून काडलें. आनी लॉफ्ट बी जें आसा पळय न्हू रुमाक जावं किचनाक खंय ओपन आसल्या कारणान न्ही चड डस्ट येता. आनी किचन जो आसा पळय तो म्हाजो नॉन मॉड्युलर. सो तेका लागून न्ही कितलेंय क्लीन केलें न्ही बुरशेंच दिसता, निवळ अशें दिसत ना तेका लागून.
सो केलां हांवें म्हाज्या भशेन क्लीन म्हणून आनी जशें जशें आयदनां बीन सेट करतलें पण जातलें म्हणल्यार आतां कितें ही नॉन वेजाची आयदनां ही काडटली मी हांगसर जी डेली युजाक आयदनां आसा ती काडटली चवथीच्या दिसांनी सगळीं न्यू आयदनां शिवराकाची ही आयदनां आसा म्हाजी ही सगळीं शिवराक आयदनां नॉन वेजाक वापरना हांव स्टील हांव ही सगळीं काडून दवरिता कित्याक की चवथीक सोमती सेपरेटूच यूज करता बरी जायना आनी सारकें अशें म्हणून आनी हांगासर हे बी सगळें केलां क्लीन म्हाज्या भशेन फ्रीज बी सगळं क्लीन करून जालां सगळे डबे बिबे थोडेशे धुवन सुकपाक दवरल्या ते आतां रिफील करपाक जाय सगळी ग्रॉसरी बी तितून सो ते सगळें काम आसा आतां मेन म्हटल्यार ग्रॉसरी शॉपिंग उरल्या सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट आनी आतां मोठें काम म्हणटा तें ग्रॉसरी शॉपिंग करपाचें बागायदारान वचपाक जाय ग्रॉसरी जी आसा पळय ती शॉपिंग करून हाडपा म्हळ्यार वचून घेवन येवपाक जाय सगळें लिस्ट एंड ऑल काडून दवरलां कितें कितें लागता कितले जाय क्वॉन्टिटी सगळें बरोवन दवरलें जस्ट बागायदारान वचून हाडपाचें कित्याक की बागायदारान आतां आसतली गर्दी ह्या दिसांनी सगळ्यांनी चवथ न्ही आतां तेका लागून सो तेका लागून हें कितें तें कितें आनी डिस्कस करपाक टायम ना न्ही तेका लागून आमी घरा कडेनूच सगळें डिस्कस करून न्ही हें करून घेतलां लिस्ट बिस्ट काडून दवरलां जस्ट वचून हाडपाचें पळोवया फाल्यां परवां कशें तें परवां म्हणल्यार परवां संडेक बागायदार बंद सो सॅटर्डे नाल्यार मंडे पडटलें पळोवया केन्ना हाडप जाता तें तुमच्या वांगडा मागीर शॅर करतलेंच न्ही कशें कितें तें सद्याक वता भायर पळयता हो कितें करता आनी हें पळयात हेकांनी आतां खुर्च्यो जाय बसपाक सकयल बसना ताका सकयल वडयलां आतां खुर्चेर बसलेली ह्या खुर्च्यो ज्यो आसा पळय न्हू तेंचेर वचून बसता जबरदस्तिली म्हटल्यार आतां कितें दवरलेलें आसा न्ही अशें करून जाल्यार बोवाळ मारता आनी अशें खाली मेळनी बसता आतां हांव कितें दवरिता तेंचेर बारीकशें कितें आसा न्ही असो करून टॅडी बीन उडयता आनी आपूण बसता खुर्च्यांचेर खुर्च्यो जाय ताका आतां बसपाक न्ही ग हय ग कान पे कसो लायता हय खुर्च्यो जाय खुर्च्यो हय खुर्च्यो जाय हे पळय म्हाजे कडेन झगडटा चल हांव वयता भायर मागीर मेळटा तुमकां हो प्रोग्राम पळोवन टीव्हीचेर न्ही तुमकां अदमास येयलो आसतलो की टायम जो आसा पळय तो कितलो जावपाक शकता तर टायम जालो आतां 9:15 आनी सांजेचें हांवें शूट केल्लें पळय न्हू क्लिनिंगाचे भायर तेच्या नंतर कांयच शूट केलें ना आनी दाखयता तुमकां पळय पात्रांव डिनराची तयारी तर आमगेर आयज डिनराक मिक्स पिठाचे पोळे एक्चुली ही न्ही ब्रेकफास्ट रेसिपी जी हांव तुमच्या वांगडा शॅर करतलें सकाळीं न्ही किचन क्लीन करपा लागून पोळे जे आसा पळय ते हेकाच करून दिल्ले हांवें केलेंच ना सो ते पीठ मिक्स करून दवरलेलें पळय न्हू ते फ्रिजान आशिल्लें सो ते आतां काडून केलां डिनरा खातीर हांगासर रेसिपी न्ही मागीर तुमच्या वांगडा शॅर करता आनी हें हांगा बटाट्याची भाजी हेची ऑल टायम फेवरेट सो पातळ भाजी बटाट जे आसा पळय मातशें मॅश करून सो ते शिजपाक घातले हे हांगासर पोळे आनी हें सो ते थोडेशें पीठ उरलेलें तेजें केल्या आनी आतां न्ही प्लेन म्हणल्यार तांदळाच्या पिठाचे पोळे जे आसा पळय ते करून घेतले आनी मागीर जेवण थोडेशें आनी मागीर आमी जेवन घेतली न्ही रे सो तो म्हाका हेल्प करपाक येयला आतां भितर तेल लाय मातशें एक सायडीन सो ही जी हेल्थी ब्रेकफास्ट रेसिपी आसा ती हांव तुमच्या वांगडा शॅर करतलें आतां तुमी म्हणटली ब्रेकफास्ट रेसिपी हांवें आतां रातची गा म्हणून एक्चुली पोळे ते दनपारां रातचे अशें कांय ना बट ब्रेकफास्टाक कशी करतात न्ही ती हांव तुमकां दाखयता आतां फक्त हें प्लेन आसा कांयच घालिना सो मागीर क्वॉन्टिटी एन सगळें सारकें दाखयता तुमकां आतां चवथीच्या दिसांनी मातशी सकाळ फुडें बी गडबड आसता न्ही ताका लागून करून ना 2-3 दिसां हांवें कंटिन्युअस केल्या एक दीस सोडून बीन बट दाखयता तुमकां मागीर सो ही हांगासर भाजी शिजता तर जेवण बी जालें आमचें जेवण घेतलें जेवण इन सेन्स शीत बी अशें कांय नाशिल्लें तर जशें की तुमकां हांवें दाखयल्लें तशेंच मिक्स पिठाचे पोळे आनी भाजी ते खावन बी घेतले आनी आतां न्ही टायम जो आसा पळय तो 10:30 जावपाक येयले न्हिदपाचो टायम जालो एक्चुली न्हिदपाक येयल्लें म्हटल्यार न्हिदपाची तयारी चालू आशिल्ली हांगासर हो भायर टीव्ही पळयता न्हिदपाची सगळी तयारी चालू आसली मदींच मागीर याद जाली की अरे हांवें व्हिडियोज आसा पळय तो आयचो एंड केलोच ना अशें म्हणून तर म्हटलें पयलीं व्हिडियोज आसा पळय तो एंड करया आनी मागीर न्हिदया अशें म्हणून आनी ह्या दिसांनी खूब टायर्ड जाता तुमकां तर खबर आसा तुमी पळयताच कशें कितें काम जाता तें
सो ताका लागून न्हीद बी रोखडीच येता. एक्चुअली असो न्हिदपाचो इतले बेगीन टायम आसना, म्हटल्यार जेवून घेवन सगळें जाता आमचें जेवप बी मातशें बेगीन 8:30-9 आमचो जेवपाचो टायम एक्चुअली. सो सगळें करून न्ही हांव 9:30-10 म्हटल्यार फ्री जाता मोस्टली, मॅक्झिमम 10 जाता सगळें काम करून फ्री जावपाक. सो तेच्या नंतर मागीर न्हिदप लेट जाता, बट एक्चुअली कामां बी करून जाता. बट ह्या दिसांनी अशें जाता की बेगीनच न्ही सगळें जेवण खावन जाल्यार कितें रोखडीच न्हीद येता, कित्याक की टायर्ड खूब जाता, दिसभर कामां खूब जाता न्ही, ताका लागून ह्या दिसान न्हिदप बी बेगीन आनी सकाळ फुडें उठप बी लेट जाता. तर तशेंच आयज न्ही न्हिदपाकच म्हणून येयल्लें आतां भितर. सो म्हटल्यार पयलीं व्हिडिओ एंड करया अशें म्हणून. आनी व्हिडिओ जो आसा पळय तो एंड करचे पयलीं न्ही तुमकां सगळ्यांक एकदां थँक्यू म्हणटा. आता तुम्ही म्हणटली सगळ्यांक थँक्यू कित्याक, कितें जालें का म्हणून. तर थँक्यू हेकाच लागून की तुमचे म्हळ्यार जे म्हजे व्हिवर्स आसा पळय ते खूब जाण कमेंट करतात. म्हटल्यार हे जे हांव एफर्ट्स घेता दिसभर काम, क्लिनींग, डीप क्लिनींग म्हणा, बाजार हे ते सगळे जे करता पळय ते पण खूब जाणांनी बरे कमेंट करता की तूं इतलें काम करता बरें दिसता अशें म्हणून. कोणी आनी म्हाका कमेंट केल्लो की तुजें चवथीचें काम पळोवन म्हळ्यार तूं जें करता पळय न्हू तें पळोवन आमकां बी खूब उमेद येयली आनी आमी बीन ह्या वर्सा काम जें आसा पळय न्हू तें बेगीनच स्टार्ट केलें अशें म्हणून. तुका पळोवन मोटिवेट जाली आमी अशें म्हणून म्हाका कमेंट केलें. सो आयकून इतलें बरें दिसता जाणा की म्हाज्या कडल्यान कोण तरी कितें बरें शिकता अशें म्हणून. आतां काम करप हें वायट गोश्ट काय न्ही, सो बरीच गोश्ट ती. सो ते आयकून इतलें बरें दिसता जाणा की चल कोण तरी मोटिवेट जाता म्हाजें पळोवन. हांव आतां मुद्दाम तुमी मोटिवेट जावपाक जाय म्हणून कितें लेक्चर दिना जावं तुमकां करून दाखयना सो दॅट तुमी मोटिवेट जावपाक जाय अशें म्हणून. जस्ट जें हांव म्हाज्या लायफान कितें करता तें पळोवन तुमी इतलें मोटिवेट जाता आनी रिटर्न तुमी म्हाका सांगता की ना तुका पळोवन आमी खूब मोटिवेट जाली बी अशें म्हणून. तें खूब बरें दिसता आनी खूब जाण अशें कमेंट करता केअर घे, म्हटल्यार मातसो रेस्ट घेवन काम कर, इतलें कंटिन्यू काम करनाका, टायर्ड जातलें अशें तशें. हे जे इतले सगळे बरे रिस्पॉन्स येता पळय न्हू, पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स, ते पळोवन इतलें बरें दिसता जाणा, खूब बरें दिसता आनी काम करपाक मोटिवेट जाता. म्हटल्यार दीसभर जितलें काम करून थकता पळय न्हू जीव तितलोच न्ही तुमचे कमेंट वाचून आनी चार्ज जाता बॉडी सारकी नेक्स्ट डे काम करपाक फुल्ली रेडी अशें. सो तुमकां सगळ्यांक पयलीं म्हटल्यार थँक्यू, तुमी इतले बरे बरे कमेंट करता म्हणून. आनीक एक गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार की पयर जो हांवें Q&Aचो व्लॉग केल्लो पळय न्हू तो म्हटल्यार व्हिडिओचो व्लॉग म्हणना व्हिडिओ जो केल्लो पळय न्हू तो इतलो बरो तुमी म्हाका रिस्पॉन्स दिलो. तुमी थंय बीन कमेंट केले, बरे बरे कमेंट केले, इतले व्हडले कमेंट केले, वाचून खूब बरें दिसलें. तेच्या नंतर खूब जाणांनी म्हाका इन्स्टाचेर मेसेज केली, पर्सनल मेसेजीस वॉट्सॅपाचेर. खूब जाणांनी म्हाका म्हळ्यार म्हाजे जे फ्रेंड्स बी आसा पळय तेंच्यांनी फोन बी करून सांगलें की बरें दिसलें तुजें आयकून. म्हाका आनी एक फ्रेंडान फोन केल्लो, म्हाका सांगतालें तें की तुजें आयकून आपलें इतलें बरें दिसलें. आपल्या घोवान बी सांगलें खंय ताका, म्हळ्यार ते म्हाका सांगताले आपल्या घोवान बी सांगलें की पळय ते इतले पॉझिटिव्ह रावतात, सो तूं बी ती पॉझिटिव्ह हें तुज्या लायफान बी इम्प्लिमेंट कर, लोकांले घेवन बसनाका अशें तशें, आपल्याक कितें बरें दिसता तें करपाचें, लोकांले सगळ्यांक घेवन बसप ना अशें म्हणून म्हाका तें सांगता. इतलें बरें दिसलें जाणा आयकून की खंय ना खंय म्हटल्यार जें हांव युट्यूबार तुमकां कितें सांगता करता खूब जाणांक लायफान इतलें हेल्पफूल जाता, इतले लोक मोटिवेट जाता, हें पळोवन आयकून न्ही खूब बरें दिसता. आनी अशें म्हटल्यार हें जें हांव युट्यूबाचें काम करता पळय न्हू तें म्हाका करपाक खूब मोटिवेशन मेळटा तुमचे कडल्यान. सो अशेंच तुमी कमेंट करत रावात, जें पळय तुमकां बरें दिसता तें. आनी जें पळय तुमकां कितें हांव करता तें रॉंग अशें दिसता, खंय जर हांव चुकता अशें तुमकां जर दिसता जाल्यार बरे भशेन सांगात, वायट भशेन सांगनाका तुमी. अशी काही लोक केन्ना कमेंट करता न्ही, हांव अशें म्हणना की सगळीच जाणां तर सदांच अशें म्हणना, बट थोडी जाणांनी अशें करून कमेंट करता. म्हळ्यार कितें सांगपाचें जर तांकां आसा, जर हांव खंय कितें चुकलां, म्हाजी रेसिपी जर खंय चुकल्या, जाल्यार हांव कितें उलयता आसतना चुकलें जर तांकां सांगपाक जाय न्ही जाल्यार बरे भशेन सांगना. तांकां खबर ना ती अशी कित्याक करता म्हणून. कोणी खंय चुकता न्ही ताका बरे भशेन सांगपाक जाय. आतां हांव कितें चुकता तुमी म्हाका बरे भशेन सांगलें न्ही, म्हाका नेक्स्ट टायम ती चूक सुदारपाक बीन बरें दिसता. आनी जर तर तुमी हें कितें केलें, अशें कितें केलें, हेका अशें म्हणना ताका तशें म्हणना अशें करून वायट भशेन जर सांगलें न्ही मागीर बरें अशें राग येता, वायट दिसता की हांव इतलें सगळें करता, इतलो एफर्ट घेता आनी तुमी कितें अशें उलयता, हें खूब वायट दिसता. सो ताका लागून हांवें कितें चुकलें सुद्दां, खंय कितें कमी जास्त जालें जाल्यार सांगात, बरे भशेन सांगात, बरें दिसता तेजेर काम करपाक बीन. सो म्हाका तुमकां इतलेंच सांगपाचें आसलेलें, थँक्यू म्हणपाचें आशिल्लें. सो चलात तर आयचो बारीकसो व्हिडिओ जो आसा पळय न्हू तो हांगाच एंड करया आनी मेळटा तुमकां फाल्यां सगळ्यांक आनी एक नवो व्हिडिओ घेवन सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओज अशेंच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाकात. चॅनलाचे नवे आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करात.
आणि त्याच्या पयलीं न्ही आनी तुमकां एक बारीकसो अपडेट म्हणाचा नोट असो तुमच्या खातीर की ह्या दिसांनी आतां चवथीची तयारी हे ते सगळें चालू आसा न्ही, ताका लागून व्हिडिओचो टायम जो आसा पळय तो मातसो वयर सकयल जालो जाल्यार एडजस्ट करून घेयात, कित्याक की म्हाजो रेग्युलर टायम जो आसा पळय तसो एक एकदां नेटवर्क प्रॉब्लम बी जाता आनी दीसभर काम करून म्हणल्यार टायम बी मेळना, खंय भायर सरता कितें करता जावं बॉडी टायर्ड जाता, सो मातसो वयर सकयल जालो जावं एक दीस केन्ना व्हिडिओ येयलो ना जाल्यार प्लीज मातशें एडजस्ट करून घेयात. बट हांव न्ही फुल्ली ट्राय करतलें की व्हिडिओ जो आसा पळय तो डेली दिवपाचो, एक 6ची 6:15 6:30 जावं 7 जाली न्हू जाल्यार प्लीज मातशें एडजस्ट करून घे. अशेंच तुमचो मोग दवरात, अशें व्हिडिओज म्हाजे पळयत रावत, कमेंट करत रावत. सो चवथ म्हळ्यार मातशें वयर सकयल जावूं शकता, पण ट्राय करतलें टायमार दिवपाचें आनी डेली दिवपाचे व्हिडिओज. आणि माझी हालत पहिली इग्नोर करा, कित्याक आतां तोंड बी धुवन येयला न्ही, ताका लागून हालत अशी जाल्या, मॉइश्चरायझर बी लायला सो ताका लागून फेस ऑयली दिसता. सो चलात मेळया फाल्यां. तो मेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.